Members of the Ran Ragini wing of Hindu Jan Jagruti Samiti gathered at the Mapsa police station and submitted a memorandum demanding strict action against those involved in an alleged harassment and attack on a woman in the Mapsa market. The group raised concern over women's safety in a public spaces and urged police to act against illegal vendor and criminal elements to prevent such incidents. ॲक्सिडंट सकाळी 8:30 जाला आणि तेजे उपरांत आमी पुलीस स्टेशनार येयल्या, हॉस्पिटलान गेल्या, पण अजून आमकां FIR रजिस्टर करूंक ना. काय राती परत तुम्ही कंप्लेंट दिली? हय, राती एक दिली आमी. राती आमी हें केलां, एप्लिकेशन केलां, तरी आमकां अजून FIR आमच्या हातीन पडोंक ना. सर म्हणटात दितात केन्नाच्यान कालच्यान दिता म्हणटात. आनी एक पुलीस कितें सांगता काल की ना आमचे बी हात बांदलेले आसा. जर तर तेंचे हात बांदलेले आसा जाल्यार आमी कोणा कडेन वचपाचें? कोणा कडेन वचपाचें? आनी आमकां कितें दुसरो वादच सांगा. तेंच्या कडेन आमी वयता, तेंच्या कडेन जायना नाल्यार आमी अशीच मरपाची, लजेनू मरपाची आनी वगीर रावून मरपाची. हो कोण सांगता तुमकां? PSI सांगता काय आनी कोण? PSI सांगता काय कोण तूं हांव तेजें नांव हें करिना, पण तेंच्यांनी सांगलां की आमचे हात बांदलेले आसा. आतां कोणी बांदले ते आमी नको तेंच्या. तेंचे तर हात बांदलेले आहा जाल्यार ते आसा तरी कित्याक? आमकां सपोर्ट करपाक ना ते? आमकां तेंच्यांनी हेल्प करूंक जाय न्हू. आमी कोणा कडेन वचपाचें? तेंचे हात बांदलेले आतां आमचे हात आवयर काडचे पडटले म्हाका दिसता. आता तुम्ही PIक मेळ्ळा, आता PIक तुम्ही कितें सांगला? आमचे हात काडचे पडटले न्हू आमकां. आता तुम्ही PIक कितें सांगला? तुम्ही आता म्हाका म्हाजी FIR रजिस्टर करा आनी म्हाका योग्य तो कायदो कितें आहा पळय तो तुमी लाया आनी म्हाका न्याय दिया, इतकें. कित्याक आयज म्हाजेर जाला, फाल्यां आनी कोणाचेर जातलें. आनी अशें तर ते करता न्हू बिंदास. वयल्यान तो सांगता ना जालें तें जालें, अशें बी ते सांगता. कोण तो सांगता? भुरगो मारला तो सांगता जालें तें जालें आतां म्हणून. पुलिसांचे हुजीर तरी पुलीस तांकां कांय म्हणिना. आणि जे कोण एक्सपॉन्डिंग आसात पळय तांकां धरल्या पुलिसांनी? एकट्याकूच धाडला, एकट्याक हाडूनात. FIR बेगीन जावपाक जाय म्हणून हॉस्पिटलाचो जो रिपोर्ट आसा तो येवपाक वेळ लागता. म्हणून मॅडमीन कितें केलें की प्रायवेटान वचून तिच्या नाकाचें हें आसा तें एक्सरे काडून घेतले. तो रिपोर्ट सुद्दां आतां सादर केल्लो आसा की जेणे करून तांकां FIR बेगीन करपाक मेळटली म्हणून. मागीर हातीन पडोवंक जाय. अजून पर्यंत काय FIR जावंक ना. आनी आमची मागणी जी आसा न्ही की ते सेक्शन 296, सेक्शन 352, सेक्शन 79, सेक्शन 117 आनी सेक्शन 74 BNSचो जो आसा तो लागू करपाक जाय. जाल्यारूच ते FIRक कितें तरी म्हत्व आसा. नाल्यार बेश्टी आमकां FIR आमी एक्सेप्ट करची ना. आनी दुसरी गोश्ट आसा, अशे जे वेंडर्स आसा तेंचे लायसन्स, तेंचे आधार कार्ड सगळें कितें चॅक जावपाक जाय. म्हणजे जे व्हेरिफिकेशन आसा न्ही तांचें तें पूर्णपणे जावपाक जाय. आनी ज्यो पळय संघटना किंवा जे कितें अथॉरिटीज ह्याच्या फाटल्यान आसा न्ही तांचें सुद्दां एक्शन जावपाक जाय. एक म्हण आसा पळय, चोर तो चोर आनी मी थोर. म्हणजे हांव कितेंय करतलो, आमी तुमकां गाळयो घातल्यारूय चलता, तर तुमी त्यो निमूटपणे सहन करपाच्यो. तर अशा प्रकारच्या मानसिकतेचे जे लोक आसात तर अशे लोक आमकां अजिबात हांगा चलचे ना. सो जेंच्यांनी ह्यो बुरश्यो गाळयो घालून जे कमेंट्स दिल्ले आसा तर तेचेर बेगींतल्या बेगीन योग्य ती कारवाई करची. आज तेणी एका बायलेचेर दिसा ढवळ्या, म्हणजे शुक्रवार बाजाराचो दीस आसलेलो आनी बाजाराच्या दिसा हजारोच्या संख्येन लोक आसतना तेंच्यांनी ताका मारल्या. अशे प्रसंग जर का काळोखान घडटात किंवा आमोरेचेर जर घडले जाल्यार त्या वेळार त्या बायल मनशेक ते कितें करतले, त्या चलयेक कितें करतले हें आमी सांगूंक नकळी. आज ती बायल आसा तिणें धाडस केलें की हो इन्सिडंट सांगपाचो, कंप्लेंट करपाची. पण अश्यो कांय तरी चलयो आसतल्यो, अशें घडटा आसतलें आनी आजूबाजूच्या लोकांनी सांगलें की हो असोच करता जाल्यार तेचेर बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी कारवाई करपाची. आमी हांगासर मागणी करता की तो जो कितें बेकायदेशीर कितें तेचें सुरू आसा तर ते तेंच्यांनी हटोवचें. तो जो मनीस जो आसा तर तेचें शॉप जें आसा, तेचें लायसन्स जें आसा तर ते तेंच्यांनी बंद करपाचें. अजून आमी पोलिसांक होय भाग सांगलेलो आसा की विशेष करून शुक्रवारच्या बाजाराच्या दिसा महिला पथक थंय नेमून महिला सुरक्षेच्या दृश्टीन थंयसर तेंच्यांनी त्या महिलांक थंयसर धाडपाचें. आणि अजून अशा प्रकारचे कोण थंय वेंडर्स आसा काय जे बेकायदेशीर आसात
तेंची शॉपां थंय चलयतात जाल्यार तांकां सुद्दां बेगींतल्या बेगीन तांकां तेंची बिटकी उखलपाक लावपाची.